पोणाची ती प्राय चलिये सतराय जागृत तुवे रावूंक जाय पोणाची ती प्राय चलिये सतराय जागृत तुवे रावूंक जाय चलिये सतराय आणि जानवाय म्हज्या बाबातावन आमचो शेजारी सुजा म्हणून आसा ताच्या हातावन आनी म्हजे तावन सवें ती जानवाय जोडली तुवें अशें करूनच आसलें ओ लीनाबाई ये तुझे मीस जालेंगी वय मुझे मीस आले तुमचे मीस जाऊ नांगी आमचे कोणाचे हांव आनी पेद्रू फांत्यार गेल्या तो येवना किते ताका पेंकटान धरलाने वाय गी आनी काले लीनाबाई ये लीनाबाई तुमगेर एंडेचे पाळ मुनी आसा गी ताका दोवी आनी धाकटी एंडी जायचे ती आमगेर ना कांय असल्यार मुठ्ठी बायकर आसतली मुट्टी बॅगर काल आसा एंडी रे तरा वचून हाडटा ए राव रे हांगा थंयत राव रे ए भायर येशी तर तुझ्या पायांच्यो दोंगल्यो मोन घालता गी नागी पळय मुट्टी बायचे नाव काढल्या तक्षण ताचे कान कशे निट्ट झाले पळय सांगच्या पहिल्यांच धांवता सिलामाक पेंकडांत वाय धरला म्हणून ताका कंत आसतली शिलाबाच्या बिरमतीन नाही थंय आसा न्ही गी तिचें पोसके दिव्या गी वय ताचे लागीं इल्ले शेले मंगने करूंक या बँकऱ्याक बरें जाता हाने शेले मंगाने करताना तिका कळना गी लुसी तिका कळूंक तिका दोळे सारखे दिसतात गेली ना बाये दोळे दिसाना जाल्यार किते कान नान ते तिका कान असतीत पूण आमच्या शेले मंगन्याक उतरांची गरज ना नंगी वो आसा पळय दिव्याक पळयल्या कूडले गायन दोळ वळयल्या बरी वळयता बँकरो कोणसो आसोंदी पाप पाप पळय ताचे सुर्प ताका सोड तूं लुसी निस्त्या कालें केलें निस्त्याची आवाज त्या पुनी सांगल्यार लिना बाये
काल सपळे तारले हाडले आमचो म्हणालो आम शेतीक शिकडी करण वयर पंदा उजो घालणं निस्ते कर म्हूण हांवें काल केले आल्यान कडले पूण कारण नातुरलो पेद्रू म्हणालो वान आसा न्ही बाये हांव हातान तस वाडटा म्हणून म्हाका ताची बिरमोद दिसली आम शेतीक शाळ्यान नाही गेली ना बाये हात उजो येतात देखून हांवें वाडटाना उदक घालनाका ती बोतलेन शिरको आसा तो घालून वाट मुळे शिरको म्हणून चिमणे तेलाची बोतल हाडणं तांतून ताळ्यान वाटला नाही ताका वाटताना चिमणे त्याला सो घाट येऊ नांगी काल गेली ना बाय आमगेर एक जाऊनची आवाज त्या पळयतना आमकां कोणेगी माट केला म्हण बघता नाही लुसी परमोशेन आळ्यानाक चिमणे ताल पडल्याक तू माट केलाय म्हणटाय मू कसले बुरशे चिंताप तुझे नयली ना बाय ना जाल्यार आमची गाय धडपडून मरची हाका पेंगटान धरचे आळ्यानाक चिमणे तल पडचे हे पुरो पळयतना म्हाका कितें त्या दुलसिनाचेर दुबाव मारता पळय लुसी आमी क्रिस्तांव जावन अशें चिंचे सुकणे माट मंत्रा मेल्ले देवसार हे पुरा पितिसपण पिशेपण बाय भितर रान्नेर निस्तें करपालें घेवन ओ म्हजो उगडासगी ये पेद्रू दर रे पेट्याक बांद हांव निस्तें पळयता दी. लिना बाय हांव येता बाय हा पांय खंय गेले रे हा पेद्रू गणेशाक पिशे सुरू जाल्ले न्ही रे आतां कसो आसा रे कांय खबरपणी आसा गी आता ताचे पिशे सुटला नाही गी वय गी खंयचे वखत रे वकात गिकात काय ना पाटल्या घरचो पेटो ताका पळयले खुडले भोंगता म्हणून ओ सोन त्या पेट्या दन साबला हो वसून पेट्याक सबलो हे विचित्र ने विचित्र तरी सतली ना बे आता ताचे पिशे सुटला पूण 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 कितें रे संगीत सत्र